देव कमळेश्वराक विनम्र वंदन करता। सगळ्या लोकांक जमिल्ल्या 2025 ची हुनहुनीत परबी दिता। आमच्या सगळे कपलेश्वर पंचायतन जे आसा ताकाय विनम्र वंदन करता। 2025 हे वर्स उदरगतीचें आनी हांवें पयलींच सांगिल्लें 10 जानेवारी पर्यंत सबंद धवळीचे रस्ते कंप्लीट जातले म्हणून। पूण काही कारणां लागून आनी इलेक्ट्रिकल काम इनकम्प्लीट आशिल्ल्या कारणान आनी नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ आमचो जो हॉटमिक्स प्लांट जो शेड्यूल आमी सादारण 15 डिसेंबराक केलो तो न मेळिल्ल्या कारणान हो सगळो डिले जालो। आनी आज अशा दिसा आमी धवळी ह्या वाठारांत आमचे जो अप्पर धवळी पार्ट आसा थंय हें काम चालू करता। धवळींतलो प्रत्येक रस्तो येता त्या 30 तारीख पर्यंत कंप्लीट जातलो आनी हें ध्येय आनी धोरण मुखार दवरून हें काम जातलें। कितलेशेच वर्सां जालीं, हांव वर्सां जालीं म्हणटा, लोकांनी त्रास काडलो। पयलीं काडलो सिवरेज कंप्लीट करपा खातीर। सिवरेज कंप्लीट जाली त्या नंतर अशें ठरयलें की प्रत्येक घरांत इलेक्ट्रीक कनेक्शन अंडरग्रावंड करून HT आनी LT अंडरग्रावंड करचें। आनी हांव मोठ्या दबाज्यान सांगता, जें श्रेय हांव घेना हें श्रेय लोकांचें आसा। लोकांनी निवडून दिल्या खातीर हें सगळें काम यथोयोग्य काम, जें काम अजून शहरां मदीं जावना, खंयच्याच शहरांत अजून कंप्लीट जावना। दोनूच शहरांत कंप्लीट जाल्लें आसा। एक म्हणजे आमच्या पणजी शहरांत आनी दुसरें मडगांव शहरांत। वास्को शहरांत आतां हांव आयले नंतर चालू केला। म्हापशा शहरांत हांव आयले नंतर चालू केला। पूण आमचें भाग्य एकूच आसा की लोक तांचे सहकार्य प्रत्येक कडेन सिवरेजीक आनी म्हाका मेळ्ळा एक्सेप्ट उणीर। पूण हें करता आसतना लोकांनी खूब त्रास काडले। खूब जाणांनी म्हाका कंप्लेन केल्या। हालीं सुद्दां पयरूच निलगिरींतल्यान कंप्लेन आयिल्ली आमची भेंडां दुखपाक लागल्या म्हणून। पूण जेन्ना एक म्हणटा सुखाचो दोंगरार पावपा खातीर दुख्खाचे दोंगर पार करचे पडटा आनी ते खूब आसता। तसोच प्रश्न आज हांगा जाला। सूख मेळपा खातीर थोडे त्रास काडले आनी स्पेशली मडकयकारांनी भरपूर त्रास काडले। आज म्हाका खूब आनंद जाता की सबंद मडकयचे जे आमी कपलेश्वरीच्या जात्रेक काम चालू केल्लें तें काम इनकम्प्लीट आशिल्लें ओन्ली बिकॉज ऑफ LT आनी HT लायन अंडरग्रावंड कंप्लीट जावना म्हणून। त्या नंतर घराघरांत आमी कनेक्शनां दिलीं। अजून कोणाची घरांतलीं कनेक्शनां उरल्या तींय पूर्ण करपाचो मनोदय करता आसतनाच येता त्या 20 दिसांत सबंद धवळी, अप्पर धवळी, सकयली धवळी इन्क्लुडींग पार्ट ऑफ द कवळें म्हणजे आमच्या देवस्थान शांतादुर्गा, वेळाप आनी गाळशिरें असो रोड जो आसा तो 24-25 तारीख पर्यंत पूर्ण करपाचो मनोदय व्यक्त करता।